सोव्या महिन्यात देवान गब्रियल दूता गलिलेयाच्या नजरेत नावाच्या एक शारांतले एक औपवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुझे नावाच्या एक दात्या लागीं घरार सरली. ते औपवारीचे नाव मरी. देवदूत भितर तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेत भरलेले सर्वेच पोव तुझे सांगाता आसा. हे उतर ऐकून मोरी सगळी शर्मेली आणि हो नामान खोसून जावयेत म्हणून आपणा इतल्या चिंतून पडले. तर देवदूतान तिका म्हणे, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुता प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्य आसा सर्वेच पोट देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताची राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी औपवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तांव जल्मोच्या भुरग्याक बागेवून देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीक एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुता गर्भेस्त जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेले तिका हो 6 म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्या देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचे उतर हे रोजार्मयाच्या मेठांनी परवशाची भयण आमी करिना. क्रिस्तुतय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जुबलेवाच्या वर्साच्या अंत्याक येवन आमी पावल्या. हर एक कडेन आमी आयकल्ले उतर जावन आसा, आमी देवाचेर दवरलो भरवोसो निराशी करिना. हर एका व्यक्तीक जिणेंत भरवोसो गरजेचो. कित्याक म्हळ्यार खाण नासतना आमी कितले तेंप जिवेत जोवी नासता. तुमी चिंतात एक 3 दीस 4 दीस ना 3 वर्सां जियोंक जाता. आतांच्या मेडिकला प्रमाणे तुमचे कडेन पॉकेटींत दुडू आसल्यार 3 वर्सां तुमकां जिवंत दवरचे तितली कॅपॅसिटी आसता. कित्याक पोट वयर सकला गेल्यार जाल्यार हास्यान तुमी पळयता. बिल्ल बांदते गेल्यार पोट वयर सकला येते आसता. उदक नासतना 1-2 दीस वाचचे. पूण जिणेंत भरवोसो नासल्यार मोगाचो आमच्यान कितेंच करूंक जायना. भरवोसो हर एकल्याकी गरजेचो जावन आसा. तर आज ह्या संवसारांत, ह्या आधुनीक संवसारांत खंयच्या वस्तूंचेर आमी भरवोसो दवरता? आमी आज मिसाक येताना रायड करून आयिल्ल्या काराचेर आमी भरवोसो दवरयेत गी. सवारांक जाप येता ना. कित्याक म्हळ्यार म्हजें कार सुमार कडेन हात दिला म्हाका. वय काराचेर भरवोसो दवरूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार त्या व्यक्तीन गुगलाचेर पळोवन येदोळसर एक्सिडेंट जायनातले कार खंयचे आसा, एक्सिडेंट जाल्यार मरनातले कोण आसात म्हणून वो कार ताणें काणयलें. कित्याक म्हळ्यार गुगल रिपोर्टा प्रमाणे ते कार एक्सिडेंट जाल्यार कोणी मेल्ली येदोळू ना. कित्याक
एक्सपेरिमेंट केला मुकल्यान लढायला कांय जावना पटल्यान लढायला कांय जावना सायडीन लढायला कांय जावना पूण वैतान कोणें धाडवना ಡಿಸೆಂಬರ್ 22 ತಾರೀಕು 2024 ಬೆಂಗಳೂರು ನೆಲಮಂಗಲ ಟೋಲ್ಗೇಟಿ ಕಡೆ 26 ಟನ್ನचे एक कंटेनर काराचेर पुडल्या वेळार कदळा कळलेली संवसाराक वरवो काराचेर वैतान पडताना मनीस मरतात 5 जण मेले तर काराचेर बरवसो दवरूंक जायना आनी आमच्या घराचेर आमी कश्टांनी बांदलेल्या घराचेर बरवसो दवरयतली ना ना म्हणटा पयले अंबलपाडी उडपी अंबलपाडीच्या घरांत जाल्लें घटन तुमकां वता आसा जुलय 15 2024 रामानंद शेट्टी आनी अश्विनी कितलेकी करोडाचें घर बांदलें बीग ना हेबेट बागेल ओपन करूंक ते हेबेट हात दिले लास्टाक एसी ब्लास्ट जाली दोगांय रुमा भितर मेली म्हळ्यार आमी बांदच्या घराचेरय आमचो बरवसो ना आनी संबंधाचेर बरवसो दवरयतकी हो म्हजो जावय हो म्हजो नातू हे म्हजें सुणू ना म्हणटा बेलतंगडी बेळाला बेडे बालकृष्ण केदिलाय म्हणलो रिटायर्ड टीचर आसले तसो जावय आनी नातू घरा आयले आबाक करून दवरलें जेवण ते जेवले च्या पियेले 4 वरार नातवान आबाक कातरले आनी जलांतत न्हिदायले म्हळ्यार संबंधाचेर आज बरवसो दवरूंक जायना गोव बायलेचेर बायल गोवाचेर बरवसो दवरयतकी ते धडधड आमी चिंतताले दवरयत कित्याक आमी हाताक सुखांत आनी दुखांत तुज्या सांगात रावतली म्हणून बासतिल्ली पूण आजेकार कारपोळ आजेकारांत आसची प्रतिमा आनी बालकृष्णा लवकर 10 वर्सां लवकर काजार जाल्यार प्रतिमान बालकृष्णाक स्लो पॉयझन घालून ऑक्टोबरच्या 20 तारखेर काडून सोडले गोवान बायलेचेर दिश्ट बरवसो दवरूंक जायना आनी लवरान लवकरतल्यांचेर बरवसो दवरयतकी तूं नासतना हांव जियेना म्हणून ना प्रतिमा आनी पिंकी आनी संजय एकामेका वारी लव करताली पूण संजयन पिंकीक 36 पीस करून फ्रिजाक दवरूंक सोडले आज सबार बायल्यो गोवाकडे सांगतात फ्रीज हाड आज सरप्रायज दिवचे व्हड जाला सरप्रायज दिवचे बारी व्हड जाला त्या देखून गोवान सरप्रायज करून डबल डोराचे फ्रीज घरा हाडल्यार मागीर बायलेक न्हीद पडना म्हज्या सायजाचेंच फ्रीज हाडलें कित्याक दवरला कित्याक म्हळ्यार आज ट्रेंड जाला मनशाक कातर फ्रिजा भितर दवरचें ट्रेंड जाला दुकरा मासली दवरचें गेला आनी आमी बँकांत दवरल्या दुर्वाचेर बरवसो दवरयतकी ना खाली एक ओटीपी मोरूनाकूय एकटो येयलो उगदलेत वर्सांनी दवरले पयशे गेलेत म्हळ्यार संवसारी वस्तूंचेर आमी बरवसो दवरूंक जायना म्हण आमकां कळ्ळ्या उपरांत तर आमी बरवसो दवरचो कोणाचेर बरवसो दवरचो जाल्यार देवाचेर मात्र दवरे जाय पूण कालेगरचें तो दिसल्यार दवरयत दिसाना न्ही तो तर बरवसो म्हळ्यार कितें आज कितें की म्हाका कश्ट आसात आज हांव पिडेंत शिरकाला आज म्हाका सोगोणी आसा फाल्यां बरें जाता म्हणलेंच तो बरवसो मोगाच्या भावान आनी भयणीक हांव त्या देखून ह्या बेस्ताचो ध्येय वाक्य हांवें काडिल्लो रोजार मायेच्या मेठांनी बरवश्याचें भयण आमी करया तर आमी बरवसो दवरचो जाल्यार मनशा पर्यंत आमचे पर्यंत जी एक व्यक्ती आमच्या मदत आसा ती मोरी माय देव न्हय ती आमचे पर्यंत जी व्यक्ती आमचे पर्यंत कश्ट सोसली आमचे सगळी जी ती अर्थ करून हाडिल्ली व्यक्ती आमचे मुखार आसतना तिचेर आमी बरवसो दवरलो आमचे भयण आमी मुखार व्हरयत तर मोरी माय आमकां बरवशाचें नखेत्र कशें जाता म्हणलें सवाल आमी इसारल्यार जोरितीनी ती आमकां बरवशाचें नखेत्र जावन आसा पयल्यान पयलें आमच्या जिणेंत गोंदळ येता आसतना आमच्या जिणेंत आमी कन्फ्युजन जाता आसतना आमी मोरये माये कुशी आमची दिस्त लावंक आमकां मोरी माय उलो दिता कित्याक म्हळ्यार आईच्या वांजेलांत आमी आयकल्ले प्रमाणे गाब्रिएल गोडवो येवन मोरयेक सांगता तूं देवाची आवय जातली
1 लाख 2 लाख लाटरे तू तांबड्यार बारी संतोष जावंक बरो आतांच्या समाजान ती इतले मुखार गेल्ल्या आमकां एक अहंकार गर्भस्थ जाता म्हणटा आसतना चिंता तुमी आज आमच्या वाड्यांत एक अहंकार म्हणटा देवदूत आयलो आनी हांव गर्भस्थ जाल्या म्हळ्यार कुशीच्या घरची काले म्हणटली देवदूत बरो बायकार आयलो आमी पळय देवदूत केदार बायकार येवन येता कित्याक म्हळ्यार इतल्यान मुखार गेल्ल्या की देवदूत सकला येवन बरी खबर हाडटा म्हणल्यार आमकां फाटीवंक जायना म्हणटा आसतना 2025 वर्सां आदीं त्या समाजांत एक अहंकार गर्भस्थ जाता म्हणटा आसतना जाल्ली खबर म्हणल्यार पात्रांव जिवेशीमाच्या त्या काळार मोरी माई देवदूतान हाडल्या बऱ्या खबरेक येस म्हणटा आसतना तिकाय गोंधळ जालो पण ना तुझ्या जिणेंत गोंधळ जाता आसतना तुझ्या जिणेंत निराशपण येता आसतना तुवें खंय पळोवचें नाका मोरयेची सासाय तुवें मागल्यार ते बरवश्याचे नेकेत्र जावन तुजे मुखार आसता दुसरे मोगाच्या भावना आनी भयणीनो जिणेंत संरक्षण नासलेल्या वेळार सगळे वेळे तुका प्रॉब्लेम्स तुवें फेस करूंक मेळटा आसतना मोरये कुशीन तुवें दिस्त लावंक जाय कित्याक म्हळ्यार पळया जेजू जल्मताना एक जागो तिका नातुरलो हेरोद राय भुरग्याक जिवेशी मारूंक पळयता म्हणून देवदूतान सांगताना तो देवाचो भूत जालो जाल्यार ताकाच तो संरक्षण करून दी म्हूण सांगयत आसलें उठावटी त्या बाळशाकान घेवन इजिप्टाक वचोचें पडलें ती इजिप्टाची वाट ती सांगतात आसतना एक काम ना परती गांवांत वचून जिवचें म्हळ्यार खंडीत संरक्षण देयना समस्ये तिचेर आयिल्ले पूण तिणें बरोसो सांडूंक ना आज ल्हान संगतीक जीवघात करतल्यांक मोरी माय आमकां बरोवशेचें नेकेत्र जावन आसा प्रॉब्लेम्स परमनंट न्हय तुज्या जिणेंत येवचे समस्ये परमनंट न्हय ताच्या की तुजे समस्येचे की व्हडलो देव तुजे सांगता आज जावं म्हणलें तुवें पात येवंक मोरी माय तुका बरोवशेचें नेकेत्र जावन आसा तुका वयर तुका येता आसतना तुवें मोरये माये कशी दिस्त लावंक जाय कित्याक म्हळ्यार मोगाच्यानो मोरये मायेची सासाई मागोवन आयिल्ल्या तुमकां मोरये मायेन कितलें बरें केलां पळय कितें बसाक तिकेट फ्री केली 20 किलो तांदूळ पयशे नासतना मेळटा इशी बसल्ल्यान ग्रहलक्ष्मी मोरयेक खंयचे ग्रहलक्ष्मी आसले ग्रह ज्योती आसले कांय नासले देवाचे आवय जावचे भाग मात्र मेळ्ळे जाल्यार तिचे सदांचे काम तिने करे जैत पडलें जेजून 5 उंडे आनी 2 मसलेची आसर्या भायर केली जाल्यार घरा कांय ताणें आसर्य केल्ले आमकां पळोवंक मेळना तुमी इस्रायल गेल्यार मोरये मायेचें घर वयर दोंगरार आसा म्हूण सांगतात आनी बांय अर्दे किलोमीटर सकला आसा आनी तिणें उदक हांगा व्होवन थंय वचोचें आसलें एकादा पुता कडेन सांगून पुता तांच्या कुडांत एक जर उपजोवचे बरी कर म्हाका सकला ता उदक वयर हाडूंक जायना म्हणलें जाल्यार आसर्या केल्लें आमकां बायबलांत ना मोरयेन तिचें सदांचें काम तिणें केलें दुखां तिका मेळ्ळी पूण जेजू कुरीस वोवन येता आसतना ताका पिसो म्हणून लोकांनी सांगता आसतना खंडीत जावन मोरये मायेचें काळीज पावसलें पडना पूण ती निराशी जावंक ना हेरांनी तुमकां इणशिताना हेरांनी तुमकां सकला घालतना तुमी जिणेंत बरोवसो साडी जाय म्हणना बरोवशाचें नेकेत्र जावन आसचें मोरये मायेक तुमी पळयल्यार तीत तुमकां सांबाळता नेक्स्ट चवथें तुमी एकसुरी जाताना आज मोगाचेनो विधवीक एक स्थानमान ना गोवास्तंसर मात्र थंय तांकां मोल पुताच्या रोसा कितें मुखार येवंक ना तें कोणें केल्लें वता वो बायल मेल्ल्यार वो खंय कशी येताले खंयच्या कार्याक मुखार येयले कामाय कोणी कांय म्हणना हांकां मात कित्याक म्हळ्यार समाजाची रुली रेगल्यो पुरा स्त्रियांक मात दादल्यांक नात
सबारपटी एक सुरी जाता आमकां समाज हिंसितना मोरी माय तिने एक सूर पण भोगले आणि एक सुरी जाली म्हणून तिची जिणी तिने अंती करूंक ना. आज आम्ही प्रस्तावनांत ऐकल्या प्रमाणे चिंपटलेल्या शिसांक तिने सांगाता हाडले आणि तांकां मागूंक शिकयले. तुम्ही एक सुरी जाताना मागण्याक आम्ही सडीत कामान दिल्ल्या वेळार आमच्या जिणेंत मोरी माय वर्षाचे नेखेत्र जाता. अपप्रचारक वळख जाताना करिनातले काम तुवें केलाय म्हणून लोकांनी तुका थापतना वे निराशी जायचे म्हणना मोरयेकी सबारपटी आयकूंक मेळ्ळे आणि ती वर्षाची वाट ती सांगताली. आणि मोगाच्या मनशांनी तुमकां सांडून वेताना मोरये मायेक आसलो एकच एक आसरो तसो पुतो जेसू 30 आणि 3 वर्सांनी तो कुर्सार उमखळत असताना मोरी माय ते देश बरो जावंक ना. ती कुर्साच्या मुळांत रावली आणि तिची दिश्ट त्या कुर्साचेर तिणें खंचयली. देखून मोगाची मनशां तुमकां सांडून वेत आसतना तुम्ही निराशी जावची गरज ना. आणि तुम्ही कितले संकुचित जातात की म्हजें घर इतल्यांत पुरो म्हणून कितले संकुचित जाता की तितले तुमचे मोल उणें जाता. इडली केल्या रे तुम्ही इडली पेस्ता केल्या घरात करना जाल्यार भायर खावन हाडटा. कितले एका इडलेक कितले मोल आसता? 5 रुपये 7 हॉटलांत हॉटलांत तुम्ही याच्या हॉटला प्रमाणे असता. एक 2 इडली 100 रुपयाचे हॉटेल आसा, 150 रुपयाचे हॉटेल आसा, 15 रुपयांची इडली मेळटा. पयली ते कशें म्हळ्यार तुम्ही वचून बसताना एकलो येवन एका पेपरार बरोवन काडून घेवन इडली हाडून घेतलो, मॅच पुसून घेतलो, प्लेट काडून आनी एकलो, बिल दिवंक आनी एकलो म्हळ्यार 100 रुपये जाता. तेंचे एकलो ती येवन तुजे कडेन विचारून तुका इडली हाडून परत्यान हात पुसून तुजे प्लेट व्हरून परत्यान हात पुसून तुजे कडेन पयशे काडल्यार 15 रुपये. आतां इडली करूंक कितले पीठ जाय? 1-2 पुणे ते पीठ कितले टाईट जाता की तितले पयशे वयले. तेन्ना ती 1-2 पीठ कायली घालून पातळ केल्यार एक पातळ पीठ जाता. तुम्ही कितले टाईट जातात की तितले मोल उणें, कितले विस्तार जातात की तितले मोल. इडली बरी जावया थोडे कडेन पळया बरी आमी पातळ जावंक मोरी माय पळया तिचे घर तेंत ती रावूंक ना. हेरांकी भरोसो दिवची व्यक्ती ती जाली. देखून म्हळ्यार खुंकेचो हात, भरोसाचो हात, मोगाचो हात, सेवेचो हात, भोगसण्याचो हात तुम्ही दिल्ल्या वेळार आनी एकल्याच्या जिणेंत ती भरोसो उदेवूंचे बरी तुम्ही करी येता. तर मोगाच्या भरोशाचे वर्स अखेर जाता आसतना 4 संगती आमी उडासाक दवरया. हे फेस्त मुक्तून गारा येताना ह्यो 4 संगती आमच्या मोतींत आसूं दी. पयली देवाते पाटी येवंक आमी प्रयत्न करया. देवाते पाटी येवंक आमी प्रयत्न करया. आमी संकल्ली वाट मोगाच्या बरी एक फिरगस फेस्त म्हळ्यार आमच्या आवडत्याच्या जिणेचें एक मौल्यमापन बँड न्हय, पुरशांव न्हय, तोरण न्हय, सांत न्हय. फेस्त म्हळ्यार बरी 1 वर्सा फिरगजेचें फेस्त आमी करता म्हळ्यार त्या वर्सांत आमी संकल्प आवडत्याची जिणी आमी वरोवन पळोवंक देवान आमकां दिवचो एक अवकाश. तुम्ही संकल्प वाट ती सूख जाल्यार टेक ए यू-टर्न पाटी देवाताय येवंक प्रयत्न करया. दुसरें पोरणे विसरून सोडा. डोंट फोकस ऑन द लॉर्ड. तुमच्या तकलेर आसच्या लोड ताचेर फोकस करनाकात. फोकस ऑन द लॉर्ड. देवाताय तुमची दिश्ट खंचया. पोरणे सोडून नोमें धरूंक प्रयत्न करा. जोडुल्ले हात विस्तारूंक प्रयत्न करा. केदाळे हात जोडून नंतर रावनाका. ते इगर्जेक मात्र सीमित वचून क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा म्हणलें केदाळ आयकतात की तुमचे हात जोडुल्ले
विस्तारून प्रयत्न करा. जावं प्रवळ्यांत जावं प्रगुर्जेवंतांत कोण तूं मोग इसारणी येतागे तांकां तुमचो हात विस्तारून प्रयत्न करा. साक्रामेंत आमी आचरण करिया, संभ्रमचे नाका. आज संभ्रम चड जाला, संभ्रम लेखा वर्थो जाला, आचरण उणें जाला, पवडत उणें जाला. त्या देखून साक्रामेंत आचरण करूंक आमी प्रयत्न करिया. जर आमचे वर्साचे या पवडताचे नेखेत्र मोरी माय रोजार सायबीन आमकां वर्साचे नेखेत्र जावन आसा, तिच्या पावलांनी आमची वर्साची बॅटां काडया.